जेन्ना आयकोपा आयिल्लो, तांचें कितें म्हणणें आसा की एस डी एमान सुद्दां सांगलें की आपूण चारा पर्यंत सस्पेंड करता, 15 गाडी आसा सोड. पण तांचें म्हणणें की ना, आयकोन घेवपाचें ना, गाडी परतून धाडून दिवपाचें. लायक म्हाका दिसतालें की 4 पर्यंत ते हे ट्रान्सपोर्टर जे आसा ताणें स्टॉप रावपाक जाय आसलें, म्हणजे पर्सनल तो. ज्या प्रमाणे आमी तांकां एक्सप्लेन केला तितून तथ्य आसले कारणान आयज फाल्यांच्यान, म्हळ्यार आयज सकाळच्यान ट्रान्सपोर्ट हो बंद आसतलो आनी कालची मिटींग एजन करून आयज सांजचे 4 दवरली. तर हांगा सकाळी इतली सगळें स्टेटमेंट सी एमान केल्लो आसतना जायते न्यूज पेपरांनी तेंचो स्टेटमेंट कॅरी केल्लो आसा. तर इतलें सगळें जाल्लें आसतना आयज सकाळी हांच्यांनी परत ट्रान्सपोर्ट स्टार्ट केलो. सी एमान क्लीन एंड क्लियर सांगलें की in the vicinity of Cavrem village जितल्यो मायनी आसा तितक्या मायनीचो ट्रान्सपोर्ट तात्पुरतो बंद दवरपाचो आनी तेजी चवकशी जावपाची आनी ती तेजेर डिस्कशन करपा खातीर आयज 4 मिटींग आसली. पूण इतलें सगळें जावन सुद्दां जर सरकार, म्हळ्यार अशें म्हणपाक शकता आमी की सरकारान आमचे कडेन कालचे मिटिंगेक फटींगपण केलां आनी मिटींग बी कांय ना, तर ह्यो आतां फक्त दोळ्यांक उदक लावपाची खबरी जाल्ली आसा. आयज सकाळीं म्हाका फोन आयलो की कावरे पिल्ला लोकांनी हांगा ट्रान्सपोर्ट बंद केलो म्हणून, कावरे म्हणटा हांगा. सो हांव आयला, I have discuss with the matter with the mines persons as well as the locals. So we are discussing the issue, we'll try to, because सांजे 4 सी एमान मिटींग दवरले कडेन आसा आनी ते मिटिंगेर डिस्कशन जावपा आसा. सो हांव तांकां सगळें सांगले कडेन आसा की कायदो हातीन घेयनाका म्हणून लोकांक. कावऱ्याची गजाल जी ती हांवें ते ब्रीज हातूंतसून मायनीतसून माल व्हरता आसतना जर ब्रीज नासत जाल्यार बंद आसूंक जाय म्हणून. आनी हांवें हाका मायनींग डिपार्टमेंटाकूय इन्स्ट्रक्शन दिली, जंय ब्रीज ना ती इवन ऑक्शन सुद्दां ओवर जर आसत जाल्यार it has to be stop. Weighing bridge ना, वेईंग ब्रीज आसूंकूच जाय, ना जाल्यार आमकां हिशोब कसो मेळटलो? ऑक्शन केल्यार ही सरकारची मालमत्ता आसा, त्यामुळे जंय ब्रीज ना तो ब्रीज घालूंक जाय आनी सुरू करूंक जाय. जंय ब्रीज आसा ताणें व्हरपाक हरकत ना, because it is recorded. ताणें म्हाका सांगलें की थंय ब्रीज ना म्हणून, पण ब्रीज आसा थंय, त्यामुळे ते व्हरपाक हरकत ना. पण इतलें आसून ताणें आज भुरग्यांनी बंद केल्या, तांकां हांवें सांजचे 4 आपयल्ले आसात, ती चालू उरतली, ती फालच्यान चालू जातली. ब्रीज आसा ती जावंक जाय न्ही, आमी अडचण करपाक हांगा ना. We are here to facilitate.